डॅम आहा पळय तेजे गेट रिपेर डॅम आसा पळय न्ही इज अन सॉर्ट ऑफ बॅलन्स रिजर्वायर म्हणटा तशें बॅलन्सिंग रिजर्वायर म्हणजे आमी शारांतल्यान उदक वयर घेतात आनी तें उदक थंय स्टोर करतात आनी तें मागीर अस्नोड्या आनी आमच्या हांगसर पर्वरी म्हणजे ग्रीन पार्का कडेन ते पावयतात कळ्ळें ना आतां ती रिपेर करपाक घेतली की जालो उदक बऱ्या वर्सां पयलींची गेट ती आनी त्या गेटी भितर ती नादुरुस्त जाली आनी म्हणून ताजें टोटली रिपेर करपाक घेतिल्लें आसा आतां आमी ते 2 फेजीन रिपेर करतले म्हणजे 30 जुलय पर्यंत नॉर्मली काम सोंपपाक जाय 2 फेज म्हणजे कितें पयलीं कितें जातालें सिंगल गेट आशिल्ली आनी ती सिंगल गेट आशिल्ल्या कारणान ते कितेंय करपाक जर जाय जाल्यार सगळें उदक फ्लो आवट जाता आतां डबल गेटींग करतात डबल गेटींग म्हटल्यार त्यामुळे जातलें कितें एक गेट जेन्ना आमकां रिपेर करपाक जाय मेन गेट आसता ती आनी भायली गेट जी आसता ती बंद करून मेळटली किंवा ताजे भितरली गेट आसता अशे पद्दतीन हें केल्लें आसा म्हणजे वेवस्था केल्ली आसा आनी सादारण अशें 30 जुलय पर्यंत सोंपतलें आसा 30 जुलय पर्यंत जातलें आनी त्या शिवाय उदक साठोवना न्हू तेतून नाही साठवून काम जावपाक जाय न्ही तें इट इज एट ऑलमोस्ट एट ग्राउंड लेवल गेटीचें काम जें आसा तें ग्राउंड लेवल आमी करूंक जाय आनी म्हणून उदक सगळें सोडिल्लें आसा उदकाचें कांय प्रॉब्लेम ना सद्याक आतां पावस पडटा तें एक जालें कॅनलाक उदक जें आसा पळय न्ही हें उदक सद्या जरी नासलें आमी पायपलायन दिवंक शकतात काम मागीर काम मेरेन जातलें सर सगळें काम मोस्टली तशें 1-2-3 दीस मातशें माहीत जाय मागीर आमी टार्गेट दवरून हें करता की 30 जुलय तें काम सोंपपाक जाय आनी ओपाय कितें इश्यू आशिल्लो म्हणजे तिसवाडी ओपास म्हाका खबर ना ओपाचो इश्यू आसपय ना खबर ना हांवें चवकशी करूं ना बट दॅट इज रिलेटेड टू PWD ओके